अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका जेजू, अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आणि आराधना भाग घेत असताना माग्या आमच्या सगळ्या गरजा खातीर, आमच्या समस्या खातीर, आमच्या कश्टा खातीर माग्या. कित्याक तो समसो दयाळ, मोगाळ, विस्वासी देव आमच्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज त्या जेजूक आमी स्वागत करता आसतना आपुरबायेचे, विस्वासाचे आज आमकां भावार्थान घट करचे एक उतार म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां ती ह्या वर्सा, ह्या म्हयन्यान, ह्या दिसांनी सफळ जावची ना. कित्याक म्हळ्यार तुजो समी, तुजो सडवंदार, तुजो जीवदातार तुज्या मदें येवन आसा. दोनी हात आमचे वयर पारया. तर जेजूक स्वागत कर, स्तुती कर आणि स्वागत कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया, We worship and praise you. दोन्ही हात वयर पार जेजू स्वागत करूया. उंड्याच्या रूपार जेजू आमच्या मध्ये येऊन असा. राय सो राय, धनी सो धनी, आमचो जीवदातार, आमचो सोमी, आमचो सडवंदार, आमचो आधार. प्रत्येक तर तिसरो दीस रितेरेसो कुटुंबाक आज हर एक कुटुंबाक आशीर्वादी जाल्ले जाऊ दे. हांव तुमच्या कुटुंबाचो देव जातलो, हांव तुमच्या कुटुंबाक आशीर्वादीत करतलो. दोन्ही हात वयर मारून जेजू स्वागत करूया, जेजू स्वागत करूया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दोन्ही सगळे तांडूक तयार म्हणया. हालेलुया, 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 हालेलुया. पदवी जेजू, पदवी जेजू. हालेलुया, हालेलुया. महिमा वाकणे स्तुती, महिमा वाकणे स्तुती. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे दोन्ही हात वर स्तुती करूया. वाढत ना. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise and thank you, glory. पदवी, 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 महिमा राय सोराय तू जाऊन असाय जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जाणेकली ते जेजूक आम्ही स्वागत करूया, ते जेजूक आम्ही आराधन करूया. ताका आम्ही वाकणे आणि सगळे काळ जाताना म्हणूया आम्ही आराधन. स्वादिक सक्रामेंता, आराधन, आराधन, स्वादिक सक्रामेंता, आराधन, आराधन, स्वादिक सक्रामेंता. दोन्ही हात वयर बारा, गळ्यामचे दांपे सगळे काळजात म्हणया आराधन. स्वादी सक्रामेंता, आराधन, काळजात म्हणया आराधन. श्रीप्त जेजू आराधन करा, ताका स्तुती करूया. तवाकण्या दिनवासिया खालत्या काळजात करताव, करताव तुका नमन, करताव तुका नमन, करताव तुका नमन. भक्ती मोना, भक्ती मोना खालत्या काळजात, खालत्या काळजात करताव तुका नमन, करताव तुका नमन, करताव तुका नमन. आराधन. सगळे काळजात म्हणया आराधन. स्वादी सक्रामेंता, श्रेप आराधन करा. आराधन सगळे तांडूक तर वडा म्हणा आराधन. स्वादी सक्रामेंता, आराधन सगळे मिळून आराधन, आराधन. स्वादी सक्रामेंता, आराधन, आराधन, स्वादी सक्रामेंता, eucharistantल्या जेजू लागी आमचे दिश्ट कांसोव्या. Psalm chapter 79 verse 13 म्हणटा, कीर्तन 79 वळी 13 म्हणटा की आमी तुजी परजा
दोसरयता तो शेळयो सासनाक तुका अर्घ दितले हांव युगा युगा पर्यंत तुजी आमी स्तुती करतले हांव तुजी आमी स्तुती करतले हांव मोगाचेर हार बार घेवन कश्ट बेजाराय अडकळ्यो उणेपण घेवन ह्या सुवातेर आमी हजर जाले हांव कीर्तनांत 82 वळी 14 म्हणटा की आमकां दळबराच्या सर्वेस्परा आमचेशी परतून ये सरकार थावन सकला दिश्ट घाल आनी पळय हे दाखवालेची जतन घे परतून कीर्तन 80:3 म्हणटा कीर्तन 82 वळी 3 म्हणटा की देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली दोनी हात आमचे वयर बारया म्हज्या फाटल्या वडातळ्यान म्हणा तुमी सगळे वडातळां म्हणा देवा आमकां परतून वयर काड वडातळ्यान देवा आमकां परतून वयर काड आमकां जिविताच्या कश्टांतावन दुखीतावन खतीतावन वयर येयचें जाल्यार तोंड उक्ते करून वडातळ्यान देवाचें उतर म्हणया देवा आमकां परतून वयर काड देवा आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांको दी आमचेर फांको दी आमचेर फांको दी आमचेर फांको दी आनी आमकां सडवण मेळटली वडातळ आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सगळे आमची जबाब आनी आमकां सडवण मेळटली सर कश्ट अनवरतावन आनी आमकां सडवण मेळटली इराय बेजार येतावन आनी आमकां सडवण मेळटली सर पिडेतावन आनी आमकां सडवण मेळटली सर अनवरतावन आनी आमकां सडवण सर विघ्नातावन हर एक समस्येतावन हर एक कश्टातावन आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण हालेलुया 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 दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड आमकां परतून वयर काड सगळे वडदळ म्हणा दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा खंयचे समस्या आसा तुज्या हातान वयर बाऱ्या वळा त्याचे जो आराधन करता असताना जाण एकले म्हणया प्रत्येक तोंड उक्ते करून त्या दळबराच्या देवा उलो मारता असताना ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता द्वारी आमकां सुटका सडवण गांवची भिरांत आमकां सण वेतली देवसर अधिकार ना जाग्याचेर बिझनेसाचेर कामाचेर कुडीचेर घराण्याचेर देवसर अधिकार ना कितल्या घराबे आज कश्ट ते आसा कितल्या कुटुंबात झगडे दुबाव हिराराय बेजाराय अस्कत काय हाडल्ले पैसे नांत जाता जावफरो दिसपडतो ग्रास तांचे हातार मेळ्ळे पैसे म्हयन्याच्या अखेर पर्यंत तो म्हयनो काडूंक जायना हे सगळ्या समस्येत जेजू सुटका आनी सडवण लाभदी म्हणून दोनी हात वयर म्हणया दळबराच्या सर्वेस्परा दळबराच्या सर्वेस्परा दळबराच्या देवा दळबराच्या आमकां देवा परतून वयर काड आमकां परतून वयर काड दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड आमकां परतून वयर काड दळबराच्या देवा दळबराच्या देवा आमकां परतून वयर काड आमकां परतून वयर काड दळबराच्या देवा दळबराच्या आमकां देवा परतून वयर काड आमकां परतून वयर दळबराच्या काड देवा दळबराच्या आमकां देवा परतून वयर काड आमकां परतून वयर तुज्या काड मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो आमचेर परजळ फांको दे आमचेर फांको तुज्या दे मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो आमचेर परजळ फांको दे आमचेर फांको तुज्या दे मुखामळाचो परजळ तुज्या मुखामळाचो आमचेर परजळ फांको दे आमचेर फांको दे हालेलुया हालेलुया आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण आनी आमकां मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली हालेलुया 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 Psalm 118:7 सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा सर्वेस्पर म्हज्या तो म्हजो पक्षाक आसा. आदार तो म्हजो आदार. तो म्हजो आदार तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मनाचेर म्हज्या दुस्मनाचेर. हांव जैत व्हरतलो हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या जैत दुस्मनाचेर म्हज्या दुस्मनाचेर. हांव जैत व्हरतलो हांव जैत व्हरतलो. म्हज्या दुस्मनाचेर म्हज्या दुस्मनाचेर. हांव जैत व्हरतलो हांव जैत गुडायत व्हरतलो. सर्वेस्परा गुडायत हांव हांव तुका सर्वेस्परा. उलो मारता हांव तुका उलो गुडायत मारता. सर्वेस्परा गुडायत हांव हांव तुका सर्वेस्परा. उलो मारता हांव तुका उलो मारता. हालेलुया हालेलुया. जायत्याला काम ना विजाच्या समस्या आसा ह्या वेळा म्हाका प्रत्येक तना आमी एक कुटाम जावन हॉला भितर येवकरिस्ताच्या मुखार जेजूच्या मुखार आमी हजर जावन मागता आसतना तो जेजू आमच्या मागण्या आयकता कित्याक म्हणला ताणेंच म्हणला
जो आपण शिकवता अविश्वास 14 वळी 14 जेजून म्हणला म्हजे जे कितें माग ते तुका मेळटले. मातय प्रमाणे शिकवता अविश्वास 7 वळी 7 म्हणटा तुम्ही आज मागूंक जाय ते हांव सगळें तुमकां दितलो. परंतु जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकांत अविश्वास 3:30-3 वळी 3 म्हणटा की आज तुम्ही जण एकले म्हाका उलो मारशात जाल्यार तुमचे तोंड उक्ते करून तुम्ही उलो मारशात जाल्यार आज तुमकां गुप्ती संगती कळीत करतलो. लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुमकां दितलो. लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुमकां दितलो. ती खंयची संपत्ती जावन आसा द्वितीनियमांत 28 वळी 8 म्हणटा की पयली संपत्ती जावन आसा पयली ग्रेस काय जावन आसा तुवें हाताक घाल्या सर कामाचेर देव आशीर्वादीत करतलो. फर्स्ट पॉइंट सगळं तुवें हाताक घाल्या कितें काम आसा देव आशीर्वादीत करतलो. दुसरें जावन आसा जॉन चॅप्टर 16:13 सतासो पवित्र आत्म्याक तुमचे धरतलो आनी पवित्र आत्म्यान तुम्ही भरतल्यात. पवित्र आत्म्यान तुम्ही भरतल्यात. तिसरे संपत्ती जावन आसा जेरेमिया चॅप्टर 29:11 तुमचो सगळो फुडार तो आशीर्वादीत करतलो आनी बेसवानी भरतलो. चौथी संपत्ती जावन आसा एक्सोडस चॅप्टर 14:14 तो तुमचे झुजतलो. तुम्ही शांत रावूंक जाय. आज झुजची गरज ना कित्याक सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मार्फत तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. पांचवी संपत्ती जावन आसा प्रत्येक तरां तो तुमच्या मदें रावन तुमकां जैत दितलो. जफानिया 3:17 एकलोचो बिजनेस जांफरो सगळो फ्लॉप जाला. जांफरो नवे बिजनेस हात घालता असय मुखार वयची वाट मेळना आनी टेन्शन घेवन केदळा कित्याक तुका चेस्ट पेन आसा हडत्यान दूख आसा. आज ते सगळे हार पार जेजूच्या हातान समर्पण दी. तुझे समस्या जेजूच्या हातान समर्पण दी. सगळे तुझे उण्यापण समेच्या हातान समर्पण दी. आज सगळे आज तुमकां जाणेक आशीर्वाद करू. जेजू ह्या उंड्याचेर आमच्या मध्ये हजर जाला. परतून दोन्ही हात आमच्या वयर उबारया आमच्या मोगाचेर दोळे आमचे दांपया एक ते जेजूचेर ते जेजूक आमच्या काळजांत आपया आमच्या जिवितान आपया. आज म्हणटा की लिपोवन दवरलेली संपत्ती आज हांव तुका दितलो. परतून तेच गायन म्हणया आमी ते जेजूक सांगे आराधन म्हणून काळजांतल्यान आराधन करून ते जेजूक सांगे वळा तर स्तुती करा तर वाकणया दिनवास दोळे आमचे दांपया काळजा वडा तळान म्हणा. आराधन करता करता आसतना जे कितें तुवें जिवितान आयला ते सगळे तुका सण वेतले वळा सण वेतले वळा. सगळी सांगता म्हणया वळा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन सगळे सांगता म्हणा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन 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 स्वादी सक्रमेंता आराधन सगळे सांगता म्हणा वडतळा आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन आराधन स्वादी सक्रमेंता आराधन स्वादी सक्रमेंता हालेलुया हालेलुया येशू आराधन तुका जेजू महिमा वाकणी बदली तुका जेजू धन्यवाद. लिपोवन दवरलेले संपत्ती दिता म्हटले सांगलाय जेजू आराधन तुका जेजू महिमा पृथ्वी स्तुती जेजू बदली जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
पदवी महिमा वाकड पदवीचे आराधन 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 हालेलुया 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 जाणेकल्या उभा रावया जाणेकल्या उभा रावया भायर रस्ते जाता जाल्यार भितर येवंक ट्राय करा थोडोच वेळ 7-10 आमी हांगा आराधना मुक्षितल्या सगळ्या गरजेवंत मागया तुमची गरजो तुमचे उण्यापो तुमची अस्कत काय तुमची कुटुंबां तुजो घोव बायल सांगात उबे रावा भुरग्यांक सांगात घ्या म्हज्या मगाचे न्हू आमचे समस्ये इतले वर्ते आसा की कोण एक पोटी ह्या समस्येंतल्यान आमकां सुटका लाभयता म्हणून आमी आशेन जावं फुरो म्हज्या मगाचे न्हू केदळा तूं येवकरिस्ताच्या मुखार येताय केदळा त्या जेजूच्या मुखार येताय केदळा बावरतान मागताय एकच मनशाकुळाचें नांव तें प्रत्येक तरान आमकां कळीत आसता प्रमाणेच उतार म्हणटा की धर्मदूताच्या कृत्यांत 4:12 म्हणटा सगळ्या मनशाकुळा सुटकेचे सोडवण्याचे एक नाव जो आसा ते जेजूचे जावन आसा त्या नांवान सुटका मेळटा सोडवण मेळटा बाचावी मेळटा आशिर्वाद देवन येता खावचणी कंगालपण सगळे पयस वता आज म्हज्या मगाचे एक कुटुंब जावन आज कुटुंबा खातीर आज तिसऱ्याच्या रितीन कुटुंबा खातीर मागता आसतना आमच्या कुटुंबाचो धनी आमचो कुटुंबाचो राय आमचो जेजू जावन आसा कित्याक म्हणल्यार जेजूय कुटुंबान जल्म आसलो त्या खातीर जेजू कळीत आसा कुटुंबाचे समस्ये कुटुंबाचे कश्ट जेजू कळीत आसा जेजू मोरये सांगता वाडलो जुजे सांगता वाडलो त्या जेजू सगळे कुटुंबाचे समस्ये कळीत आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या कुटुंबात जेजूक आपोवया जाकेवाच्या घरा जेजू गेल्ल्या वेळा जेजू म्हणालो ह्या कुटुंबाक साल्वासांव लाभला बादशावी लाभला पेद्रूच्या सासूमायच्या घरात जेजू गेल्ल्या वेळा तापान कडकडच्या त्या स्त्रियेक पेद्रूच्या सासूमायक जेजून कंप्लीटली बऱ्यापण लाभयलो आज वर्ते कश्ट हिराराय बेजाराय अस्कत असमदा जावं तुमच्या जाग्याची केस आसा जावं लॉनावर लॉन आसा जावं घरांत झगडी दुबाव भुरगीं उदरगते पावनात थंय स्टक जावन आज अडकळून आसात हिराराय बेजाराय तुमच्या जिवितांत दसून आसा हर एक पापसाहेब जाल्यार कुटुंबांत हांव जल्म मारलो हर एक सांत भक्त कुटुंबांत हांव जल्म मारले त्या खातीर आज कुटुंबा खातीर मागता आसतना विंगड जाल्ली कुटुंबां एक जावं दी कुटुंबाचे समस्येत कुटुंबांत हांव सण आसूं दी जावं फुरो तुमच्या कुटुंबाक कोणें सांगला देवच कितें माट केला म्हणला जावं फुरो इवन नाड आसा म्हणला जावं फुरो इवन कितें इवन नेडेची सुवात म्हणला जावं फुरो सरप त्या जाग्यार वेता म्हणला जावं फुरो कितें कितें तुमकां सांगला जावं फुरो एकडी दोळे तुमचे दांपा इजाई या प्रवाद पुस्तकांत 50:4 वळी 17 म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध आज खंयची सकत कोणी वापरलेली वयस जाल्यार ती सुफळ जायना कित्याक ही भूंय रस्तो देव तुझ्या सांगात आसा सर्ग रस्तो देव तुझ्या सांगात आसा आज तो म्हणटा बाये कित्याक भियाते कित्याक भियाते तुजो सोमी तुजो सोडवंदा तो जीव दाता तुझ्या सांगात आसा इजाई या प्रवाद आपूर बायन म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध कोणें कितेंय करूं चिंतला माट करूं चिंतला जावं फुरो आनी कितें करण्यो करूंक चिंतला जावं फुरो तुझ्या घराच्या मसाद लिंब भरता जावं फुरो कोणें म्हणला तुझ्या जाग्यार पूर्ण दवरला म्हणला जावं फुरो उतार म्हणटा देवाचे तुझ्या विरुद्ध वापरूंक गेलेली खंयची हात्यार ती सुफळ जायना खंयची नाड तुका लागची ना खंयची सकत तुका लागची ना कित्याक तूं त्या देवाचो जिवंत देवाचो भुरगो जावन आसा सर्ग आनी संसार तुजो जागो रचल्या देवाचो भुरगो तूं जावन आसाय अधिकार देवान तुका दिला जोशवाक देव म्हणटा जोशवा तुवें उबारलेली भूंय आशिर्वादीत जातली आशिर्वादीत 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 त्या खातीर तुज्या घराचेर कुटुंबाचेर ती आशिर्वाद आज तां पितीसपणां पातये नाकात कोणेंय सांगूं दी तुज्या पुरता काम ना कोणें कितें केलां म्हणून पुरो तुजो गोपी येता कोणें कितें केलां म्हणून पुरो जावं फुरो नेड्याची सुवात म्हणला जावं फुरो तूं सांग म्हज्या जेजूची सुवात ही जावन आसा म्हजी जेजूची सुवात
पितीसपणा फात्या नाका पितीसपणा मोती व्हरी नाका कित्याक तुजो जेजू तुज्या मुखार हजर आसा तुजो जेजू तुजो जेजू तुजो जेजू तुजो जेजू तुज्या मुखार हजर आसा एक घडी दोळे थांब आज त्या काळजाचे काय पेक्षा तर माग एक घडी तुझे दोळे थांब जे काळजाचे काय पेक्षा तर माग तुझ्या कुटुंबात दुबाव आसा गी गो बायलामध्ये ताळ पडना गी गोवान सांगले बायले समजना बायले सांगले गोवाक समजना गी जायते विंगडपण तुमच्या भितर आसा गी तुमचे झगडे शिराप गाळी पडून तुमची भुरगीं त्याच वाटे चलून वेते आसा गी एक घडी तुझे दोळे थांब आज त्या सुम्याक माग सुम्या लगीत सांग सुम्या लगीत सांग जेजू ये म्हज्या काळजांत जेजू ये म्हज्या जिवितांत जेजू ये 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 जेजू म्हाका सोडय म्हाका सोडय म्हाका सोडय म्हाका सोडय म्हाका सोडय जेजू म्हाका सुटका लाभय म्हाका सुटका लाभय जेजू ये म्हज्या कुटुंबांत तुझ्या गावाचे सगळे समस्येची सुक्ती तुझ्या भुरग्याचे समस्येची सुक्ती आता जेजूक सांग सगळी तुझी दुकां दळांत तुका भायर घाल्या वेळा कोणे तुका अन्याय केला कोणे वायट केला कोणे नांव तुझें पाड केला कोणे तुका आज नाका जाल्यार म्हणला सगळ्यांक जेजूच्या समर्पण काळजांत तूंच म्हणूंक सुरू कर जेजू आपय तुझ्या काळजांत जेजू आपय तुझ्या काळजांत जेजू आपय तुझ्या काळजांत जेजूक सांग जेजू आपड जेजू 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 लिव्हिंग वॉटर जेजू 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 तुझे दोन्ही हात दुखते दवऱ्या वेळा देवसराची काळोखाची अंधकाराची वायट सकत हांगा रावोंक जायना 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 योगरिस्ताची दैवी सकत तुका स्पर्श करता असा वेळा दैवी पदवी स्पर्श करता असा वेळा त्या काळजात उलो मार तुझ्या जेजू तुझ्या काळजात उलो मार तुझ्या जेजू त्या वेळा तुम्ही मात म्हणा मायकर आम्ही कोणी काय म्हणची ना तुम्ही उलो मारा त्या सुम्याक सोडवान धरा दोळे दांप आनी उलो मार तुझ्या काळजात सगळें दूख तूं भायर घाल्या वेळा तुझी झाडाय पयस सुसूं दी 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 तुझ्या दोळ्यांतल्या दुखा गळटा जाल्यार गळोवन दी कित्याक तुजी फापसाल्ली काळजां जेजू बरें करता आसा 10 वर्सां जावन 20 वर्सां जावन 8 वर्सां जावन कोणें कितें म्हणलां ती उतरां तुवें जागोवन दवरलाय कोणा लागीं सांगूंक जायना तसली संगती तुवें जागोवन दवरलाय आज जेजू म्हणटा बाये ते भायर घाल बाबा ते भायर घाल कित्याक त्या काळजांत हांव येवन रावता कित्याक तूं देवाचें मंदीर तूं म्हजें मंदीर जावन आसाय म्हजो आत्मो तुज्या भितर वस्ती करता आसा आज म्हजो आत्मो तुज्या भितर रावोंक आज तुजें काळीज उक्तें करे वेळा जुवांच्या उगडापणांत आज रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 म्हणटा की तुझ्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा तुझ्या काळजाच्या दारार तो उबो आसा देवसराक आनी काळोखाच्या पदवेक आनी देवसराच्या पदवेक नाडीच्या पदवेक खंयची सकत तुका धरला अनपरला जाला खंयच्या वायट तूं सांपडले जाला जेजूच्या रक्तांत तुका सुटका वेळा सुटका सुटका सगळे आमच्या दोळे धांप्या वेळा दोळे धांप्या काळजात म्हणटा रावा जेजू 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 म्हणटा रावा पिता तुझ्या घरात शादी समाधान प्राप्त जाऊन द्यायचे दिसा सांपडल्या सगळ्या सांगळाचा सुटका मेळोवन दी 2 वर्सां जावन 1 वर्स पासपोर्ट घेवन भवन आसाय एकच विजा तुका लागची ना आज जेजूच्या नावान ती सांगळ तुटून पडोवन दी वेळा दैवी सगळ्या जिवितांत देवन येवन द्या वेळा जेजू आपड सुम्या आपड सुम्या आपड सुम्या आपड सुम्या आपड जेजू आपड देवसराच्या काळोखाच्या सत्तेत खंयच्या बंदखणीत आज बांधला त्या बंद सुटका मेळोवन द्या वेळा सुटका मेळोवन दी सुटका मेळोवन दी सुटका मेळोवन द्या वेळा जेजू तू हात लाय आपड आपड जेजू सांगा जेजू जेजू म्हणते रावा जेजू जेजू गुलाम मारा तुम्हीच म्हणा माईक करा म्हणचे नाव जेजू गुलाम मारा जेजू
जेजूचे नाव वर्ते नाव पदवेचे नाव तुझी वाट उक्ते करचे नाव उला मारते जेजूचे नावा जेसू सलवणी तुका सण नसुदी जेसू सलवणी तुका सण नसुदी खंय असे ते जेजूचे नाव उला मार कांटेने उला मारते राव कांटेने उला मारते राव कांटेने उला मारते रावा जेसू जेसू सगळी सगळी म्हणत जेसू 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 तोंड उक्ते दोन म्हणत जेसू जेसू ओढल्यान ओढल्यान जेसू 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 Apor sumia. Apor Jesu, Jesu. Apor Jesu. Apor Jesu. Jesu. Apor Jesu Jesu. तुका हात नाही ते सदनी हात वैर बाराने जेजूच्या उला मारा कांटेने उला मार कांटेने उला मार कांटेने उला मार तांडूक त्यान जेजू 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 म्हणते रवा जेसू खंय असा त्या सोदे जेजूच्या उला मार्या बळा जेसू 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 जेजू जेजू दोन्ही हात नीट वैर बा डोळे तुझे दांप्या बळा डोळे तुझे दांप्या बळा जेसू डोळे तुझे दांप्या बळा उला मार जेसू जेसू जेजू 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 जेसू जेजू जेसू जेसू जेजू मग आपयता जेसू मग आपयता मोगन म्हाका पळयता वय सुम्या विंगिताच्या तो घेता जेजू पातका म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता जेजू म्हाका आपयता या वेळा जेसू आपडता मोगन म्हाका पळयता विंगिताच्या तो घेता रक्ताने तळता पातका म्हजी बक्षिता दोन्ही हात वैर बारणे जेजू वडतण्या जेसू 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 जेजू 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 म्हणा जेजू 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 वर जेजू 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 रक्ताने तळका रक्ताने तळका रक्ताने तळका रक्ताने तळका रक्ताने तळका रक्ताने तळका तुझ्या अमोलिक रक्ताने मने तळका जेजू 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 जेसू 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 जेजू जेसू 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 We worship you, Lord. Glory. Hallelujah. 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 We worship and praise and glory. विश्वासान मा हालेलुया हालेलुया तरी आज नेट वैर बारा जेजू चमकार आमचे कष्ट आमचे अनवर गिरार बेजार हसकत के पास सण सुदिया बडा सण सुदी जेजू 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 जेजू
ग्लोरी महिमा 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 पदवी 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 सड़क आपोड़ जेजू सड़क आपोड़ समय आपोड़ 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 जेजू आपोड़ हालेलुया जेजू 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 काही पिढा असा ते हात धुवर दोन्ही हात तुझ्या तकलेर धुवर कोणाकी पळे नका दोन्ही हात तुझ्या तकलेर धुवर कोणी रडू दी बोब मारू दी दैवी सगळं तुझ्या जिविता वाळून येते असे वेळा दैवी सगळं तुका स्पर्श करते असे वेळा दैवी सगळं तुका आपडते असे वेळा दैवी सगळं तुका गुण करते असे वेळा दैवी सगळं तुका वेंग मारते असे वेळा तुझा जागो जेजूच्या रक्तान थंय नितळ जाऊ दे तुझे घर जेजूच्या रक्तान थंय नितळ जाऊ दे कोणेसर प्रितीसपणाची मत प्रितीसपण चिन्ह तुझ्या मोतीन आसा जाल्यार जेजूच्या नांवान ती सुटका जेजूच्या नांवान ती सण आसूं दे वेळा तुझे काळीज तुझे मौन तुझे जिवीत नितळ जाल्ले जाऊ दे जेजूच्या बोबग्यात अमोलीक रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान जेजूच्या रक्तान दोन्ही हात तुझ्या तकल्यातून तुझ्या माताच्या केसा पांयाची नागशिपऱ्यान खंयची पिडा आसा अडकळे आसा उणेपण आसा काळजी भिरांत आसा असमत इरार आसा ती तुका सण आसूं द्या वेळा जेजू तुझ्या मध्ये आसा जेजू तुझ्या लागीं येवनच आसा त्या सुमयाक सा म्हज्या तकले जायती झाडां आसा सुमया जायती झाडां आसा म्हजी म्हणली कोणच ना जेजू म्हजी म्हणली कोणच ना म्हजो पुती म्हजें उतर आयकना जेजू म्हजो घोव म्हजें उतर आयकना म्हाका समजून घेतली कोणच ना सुमया म्हाका समजून घेतली कोणच ना म्हाका कोणच ना जेजू तूं म्हाका समजून घे जेजू तूं म्हाका समजून घे जेजू तूं म्हाका समजून घे म्हज्या पुताक काम ना सुमया पारगांवांत कश्टान आसा जेजू ताणें जोडिल्लें जोड पावना सुमया जेजू म्हजो पूत गांवांतूच आसा तेका विजा जाय सुमया हांगा जोडिल्ली जोड पावना जेजू सगळे तुझे कष्ट ते जेजूक सांग म्हज्या मोती झाडां आसा जेजू झाडां आसा जेजू ही झाडां पयस कर जेजू झाडां पयस कर जेजू झाडां पयस कर जेजू झाडां पयस कर जेजू आपोड जेजू म्हाका आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड सुमया हाय ब्लड प्रेशर आसा म्हाका हाय डायबिटीस आसा जेजू कोलेस्ट्रॉल आसा सुमया तकलेन जायते दूख आसा जेजू सदां टेंशन जेजू कितें करचें म्हण कळीत ना जेजू सुमया हांवें कोणा सरशीन वचूं मनशा लागीं वचून वचून थकोन गेला त्या खातीर तुज्या लागीं आयला सुमया तुज्या लागीं आयला सुमया म्हाका उडास आसा तुजें उतार म्हणटा 12 वर्सां रक्तस्रावाची पिडेस्त जावन आसता ती भयण वयसा लागीं वचून वचून थकोन गेल्ल्या वेळार निमाणे तुज्या लागीं आयली ती तुवें गुणगान पाटी धाडूं नाय गे तिका तस्सो भरवसो घेवन तस्सो भावार्थ घेवन ह्या 3 दिसा रितीर घेवन ह्या सांजेच्या वेळार तुज्या मुखार उबा रावला तुज्या मुखार उबे रावला उबे रावला उबे रावला म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका सोडून दी व्हड ना कोणेय म्हाका इन्कार करून दी व्हड ना कोणेय म्हजें काळीज फापसून दी व्हड ना तूं म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता आसाय जेजू तूं म्हजो सोमी म्हज्या सांगाता आसाय तूं म्हजो सोमी तूं म्हजो सोमी तूं जेजू घट धर आनी सांग ह्या वेळा तूं जेजू घट धर सांग ह्या वेळा सांग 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 जेजू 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 तुमीच म्हणा काळ जाता जेजू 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 आमी मायकार म्हणची ना तुमी म्हणा जेजू सांगता जेजू सांगता जेजू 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 उलो मारता तोंडान काळ जातान उलो मार सांग जेजू कोणाकच पळय नाका मोरी जेजूच्या पांयाशी बसली जेजू उलोवंक लागली संभाषण करूंक लागली जेजू म्हणा लागलो की मोरयेन बरो वांटो विसरून घेतला
या तिसऱ्या दिवशी रितीरेन बरो वाटो विसरून घेऊ जेजूच्या मुखार तुम्ही आयल्यात. तुम्ही जेजूच्या पायाच्या मुळात उभे राहून असा. बरो जेजू तो दयाळ जेजू, जे काळजा पळयतलो जेजू, फेकोणी लाभयतलो जेजू, काळजाचे गाय फेकयतलो जेजू, तुझे अडकळे पयस करतलो जेजू, तुझे उण्यापण पयस करतलो जेजू, तुझी कावजिणी भिरांत पयस करतलो जेजू, तुझी तुबडी काय पयस करतलो जेजू, तुझ्या घरात समाधान हाडतलो जेजू, तुझे घर एकवटपणा दवरतलो जेजू, तुझे भुरगे आशीर्वाद करतलो जेजू. उंड्याच्या रुपार तुझ्या मध्ये हजार वेळा स्वयं जेजू तुझ्या मुखार असा. उलो मारते जेजू आणि सांगे वेळा जेजू म्हाका आपोड, जेजू ये म्हज्या घरात, जेजू हात लाय म्हाका, जेजू हात लाय सांगा सगळे उलो मारा जेजू आणि म्हणा उलाय जेजू लागी उलया सगळे तोंडुक जेजूले उलया वेळा दैवी सगळं तुम्ही अनुभव करतला. दैवी पदवी आणि तोंडुक ते जेजूले उलया वेळा जेजू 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 म्हणा. जेजू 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 जेजू. दोन्ही हात नीट वयर बारया म्हज्या मोगाचे. या हातान वयर बारया आमच्या कुटा तुझ्या गवाक खंयची वायट सगळं बेबदेपण, झगडी, राग, दुबाव, आळसाय, एडिक्शन, खंयची संवयो तुमच्या घरा भितर रिगला आसला जेजू क्रिस्तच्या नावान हे सगळे सगळं भायर सुद्या वेळा पवित्रात्म्याची दैवी सगळं तुमच्या जिवितांत देवन होती. मातेवाक आपयलो जेजू आज तुका आपोवन आसा. प्रत्येक तरां जेरिको प्रत्येक तरां आज एमाउसाच्या वाट्यान दोगां जाण टेन्शन आपल्या हळ्ळ्याक वेता आसतना तांच्या मदें उबे आसतो जेजू आज तुज्या मदें उबो आसा. दोन्ही हात वयर बारया वडा तळान तुम्ही स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया. तुम्ही स्तुती करा वडा तळान, वडा तळान स्तुती करा, खांटेने स्तुती करा, थांबान असताना स्तुती करा. तुझे सगळे अडकळे अडचण सोडून सुद्दी तुका, तुझी आळसाय तुका सोडून सुद्दी, तुझी खंत बेजार तुका सोडून सुद्दी, मायग्रेनची हेडेक मायग्रेनची तकलेची दुख तुका सोडून सुद्दी, तुझे कोलेस्ट्रॉल, तुझे लिव्हराचे समस्ये, किडनीचे समस्ये, पायाच्या गांठीचे दुखेचे, पाठीच्या गांठीचे दुख, हे सगळे पिढा तुका सोडून सुद्दी. वेळा वडा उला मारते रवा वडा तळा तुझा बिझनेस आशीर्वादित जाऊ दी, बरी कामां तुका मेळोव दी, बरी विजा तुका फावो जाऊ दी. कंटिन्यू उला मारते रवा. उला स्तुती करताना कितें मागूंक जाय माग. तुझ्या कुडींत कितें झाडायची वस्त ठेवून गेलो अनुभव भोगतलो. तू उला मारता जेजू तुझ्या लागीं येते आसा त्या सुवातेर, जेजू तुझ्याला येते आसा. स्तुती करते राहो, स्तुती करते राहो, स्तुती करते राहो. सगळी वडा तळ्यान जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड. तुझ्या पदव्यान भर, तुझ्या किरणान भलाकी आसा, तुझ्या किरणान भलाकी आसा, तुझ्या किरणान भलाकी आसा, तुझ्या किरणान भलाकी आसा, किरणान भलाकी आसा, तुझ्या किरणान भलाकी आसा, किरणान भलाकी आसा, किरणान भलाकी आसा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20, मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. तुझ्या किरणान भलाकी आसा, तुझ्या किरणान भलाकी आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. तरी हात वयर मार म्हणया म्हणा सगळे. तूच म्हजो आधार, तूच म्हज्या काळजांत सदांच करबिडा. दोन्ही हात येव करीत सांग त्या जेजूच्या मुखार हाडा. दोन्ही हात सगळे तुमचे कष्ट उण्यापण अडकळे पयस याजक तुमचे तर मागतालो. प्रत्येक कुटुंबाच्या हर एक कुटुंबात याजक मागता असताना सगळे कुटुंबातले अडकळे अडचण पयस सुद्धा तुमचे दोळे धांपा.
दोन्ही हात जेजूच्या मुखार हाडा अशें जेजूच्या मुखार उक्ते सांगा सांगा म्हजो बिजनेस लॉस जाला सगळं कश्टान आसा सगळे इरारे बेजारे ह्या जाग तुमचे ते मागतालो सगळं सगळं तुमकां सोडून आसूं देवा हालेलुया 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 सर्गेंच्या बापा ह्या वेळार हांगासर भुरगीं आसात तरणाटी आसात आवय बापूय आसात प्रायवंत आसात पिडेस्त आसात तुवें म्हळ्यार म्हाका ल्हान भुरग्यां मदींच अशी यंगसडा तांचे जावन असो सर्गेंचेर आस आज हांगासर आसल्या ल्हान भुरग्यांक शिकोवंक तांकां मोत दी आवय बापायक विधेय जावन चलोवंक तांकां कृपा दी इस्कॉलांत शिक्षकांचे उतर आयकूंक बरें करून शिकोवंक तांकां मोत दी जायतीं जाणां अडकळेन सांपडल्यान भुरगीं मोबायला उदेशी जायते मोती तांच्या काळोख भितर सरला ह्या वेळार जेच्या नांवान जेच्या शक्तीन सर अडखळेतावन ह्या भुरग्यांक सुटका फावो कर सैतानाची किती पदवी आसा जाल्यार ह्या वेळार जेच्या नांवान जेच्या मलीक रक्तान ह्या भुरग्यांच्या जिवितांतले सर काळोख कान उडय हालेलुया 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 हात आमच्या वयर बारया म्हज्या ह्या वेळार जेजूचेर आमची नदर लावया आमी मोगाळ जेजू उलोमान म्हणा जेजू मोगाळा जेजू दयाळा म्हणून तोंडूक ते करून जेजू अर्घा दिवया स्तुती करया आनी आराधना कर म्हणया वळा जेसू मोगाळा आराधना तुका आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका ये सडवंदरा विसडवंदरा आराधन तुका ह्या वेळार आपल्या जाग्यार पाठीव आसा आनी प्रत्येक तर भुरगीं मात हांगा उबे रावा फर्स्ट स्टँडर्ड तो 10th स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड कॉलेज स्टुडंट काजार जाल्ले तरणाटे भुरगीं आनी कोणी भुरग्यांक आवय बापय हातान घेवन येयल्या जाल्यार ती मुखार येया भुरगीं मात उबे रावा आनी तरणाटे येया मुखार बेगी बेगी येया आनी उरली सगळी आपल्या जाग्यार पाठीव आसा अर्घा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू वाकडी तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 भुरगीं तरणाटी इवन आवय बापायन खंयच्याय पिडेस्त भुरगीं हाडलात जाल्यार या आवय पण भुरग्यां हाडलात जाल्यार मुखार या दैवीक येवकरीत सकाळ तुमच्या जिवितां वळोवन देवळा पिडेतावन अडकळतावन अनवरतावन इरारतावन अस्कायतावन तो जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो येवकरी दिसांतल्या ते जेजू लागीं जेजूचेर दिश्ट कांचया सगळ्या बंदडा बंदखणींतल्यान तुमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी सोमेची दैवीक गुण जावचे सकत तुमच्या कुडीचे विश्वानी वळोवन येवं दी भुरग्यांनो प्रत्येक तरान जेजूचे दिश्ट कांचया प्रत्येक तरान एवढे आजाक मागता आसतना जांफरो तुमकां शिकोवंक बरी शिकोवंक मोतना जांफरो अडकळ्यो येवन आसा जांफरो राग येवन आसा आवय बापाय मान दिना जांफरो प्रत्येक तरान वडिलांक तुमी मान दिना जांफरो आज जेजूले भोगसण्या मागा तरणाट्यानो एकडे ते जेजूचे तुमची नदर लाया तुमी 10th आसा जांफरो तुमकां एग्जाम कठीण हार्ड भोगते आसा कश्ट भोगते आसा तुम्ही शिकले की ते स्मृतीत उराना
जावं फॉर कॉलेज स्टुडंट्स तुमी जावं फॉर कशे उदरगती पावचे म्हूण तुमी टेन्शन आसा आवय बापायन तुमच्या हातान भुरगीं आसात ल्हान त्या भुरग्याचेर मागा तांच्या कुडीचेर हात दवरा तकलाचेर हात दवरा आनी मागा ह्या वेळा समेची दैवी सकाळ तुमचे देवनाचे म्हाका भुरग्यानो तरणाट्यान तुमचे दोळे धांपा हांगा बसून आसली तुमचे दोनी हात तुमी वयर उबारा भुरग्यांनी दोळे धांपा ह्या वेळा All the children Sanga. close your eyes. भुरग्यांनी Children close your जेजूचे eyes. जेजूचे दिश्ट कांसाया आनी म्हणा सगळें म्हज्या फाटल्यान म्हणा सोम्या जेजू Soumya Jesu. सोम्या जेजू Soumya Jesu. हांव तुजो मोग करता हांव तुजो सोम्या जेजू Soumya Jesu. तुज्या पवित्र आत्म्यान तुज्या पवित्र म्हाका आत्म्यान भर सोम्या म्हाका भर म्हाका भर सोम्या सोम्या जेजू हांव वस्कत तूं बळवंत सोम्या जेजू हांव वस्कत तूं बळवंत सोम्या जेजू हांव वस्कत तूं बळवंत हालेलुया हालेलुया सोम्या जेजू हांव वस्कत तूं बळवंत हांव वस्कत तूं बळवंत सोम्या जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू हात लाय जेजू हात लाय जेजू सोम्या जेजू हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सर्वंदरा हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू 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 हांव तुजो मोग करता सगळे तरणाटे भुरगे दोनी हात वयर बारा तरणाट्यानो भुरग्यानो दोनी हात वयर बारा दोळे धांपून सगळे तोंड उक्ते कर म्हणा जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव जेजू हांव तुजो मोग करता वडल्यान तुम्ही म्हणा वडा जेजू हांव तुजो मोग करता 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 हालेलुया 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 सोम्या तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या दैवी शक्तीन भर तुझ्या ध्यानान भर सगळ्या अडकळे अडचणींता सगळ्या बांदकडे सुटकाला पळय सोम्या तुझ्या किरणान भलायकी आसा तुझ्या किरणान भलायकी आसा तुझ्या किरणान भलायकी आसा तुझ्या किरणान भलायकी आसा हालेलुया या जाग्यावर तुमच्या तकल्या हातान मागतले आणि प्रत्येक मागून जाल्ल्या तक्षण तुमच्या जाग्यार पाठी आसा देवाच्या पवित्र आत्म्या हांगा त्या भुरग्यांचे देवनी जाणवायन तांकां भर सगळे म्हणे हात उक्ते दवरून देवाच्या पवित्र आमचे देवोनी देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आमचे देवने आमचे देवोनी नितळ कर सुम्या नितळ निर्मळ कर सुम्या निर्मळ पवित्र कर सुम्या पवित्र करपेन भर सुम्या कृपेन भर देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आमचे देवोनी Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Glorify your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. पवित्र आत्म्या देवने दैविक सत्याच्या आत्म्या देवने हालेलुया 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 सगळ्या मी बरव्या सगळ्या मी बरव्या आराधन जावं का न्ही ह्या जग तुमच्या खातीर एनॉयटिंग मागणे करतले आतां ह्या नाकात आराधन जाल्ल्या उपरांत ह्या जग तुमच्या खातीर एनॉयटिंग मागणे करतले आतां ह्या नाकात सगळे आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया दयकान आतां ह्या नाकात एनॉयटिंग मागणे जेन्ना वडिलांक एनॉयटिंग मागणे आराधन मुक्त जाल्ले उपरांत ह्या जग तुमच्या खातीर मागतले दोनी हात आमचे उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया निमाण्या दिसा पवित्र दैवी शक्ती खातीर मागया प्रत्येक तरा हे पवित्र आत्म्या हे म्हणून मागया जुवापणे शिबता विश्वास 16 वळी 13 म्हणटा की साताचो पवित्र आत्मा तुमचे देवन आयिल्ल्या वेळा
तो संपूर्ण तुमकां साताक वनपा वयतलो सगळे आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने बेबद्यापणांतावन वायट सवयतावन काळोखाच्या पदवेतावन वायट चिंतनातावन झगडेतावन मोसरातावन प्रत्येक दुबावातावन तस पवित्र सुटका आनी सडवण लाभयतलो जेजूच्या मोगान तुका जेजूच्या मोगान तुका तो भरतलो सगळे आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया आनी सगळे म्हणया सांगाता मेळून ये पवित्र आत्म्या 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 ये दोन्ही हात जेजूच्या बरोबर आणि म्हणूया ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये दोन्ही हात वयर बारी आणि म्हणूया पवित्र आत्म्या म्हजे वय देवन ये पवित्र आत्म्या मुझे वै देवन देणी ती लाभोंक ये देणी लाभोंक तू ये म्हजे वय देवन ये पवित्र आत्म्या मुझे वै देवन देणी तू लाभोंक ये पवित्र आत्म्या देणी लाभोंक तू ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ताळजा तर म्हणूया ये पवित्र आत्म्या दैवी सगळे भक्तचैत्र माग्या सगळे वडतळा ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 अर्धात्मा महिमात्मा वाकडीचा पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने पवित्र आत्म्याचे वचन म्हणजे जो तुझ्या मला हाव तुझा हातामध्ये सोडून सलाम म्हणाय जेजू आमच्या स्काताय गावजने फिरान आज परमेश्वर जेजू तुझ्या सत्याला कबर तुझ्या देण्याला कबर तुझ्या फळाला कबर हालेलुया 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 पदवी तुका म्हज्या घराचे कुटुंबाचे म्हज्या कुडीचेर म्हज्या मोतीचेर म्हज्या कुडीचेर विश्वाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या भुरग्यांचेर पदवीचे जो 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 बापान सर पदवी तुझ्या हातात दिला बापान सर पदवी तुझ्या हातात दिला म्हजी पिडा बरी करूं म्हजी बातका बसो वायटाचो सुटका जोड जेजू उदरगत पाव बापान सर पदवी तुझ्या हातात दिला जेजू सुटका आनी सडवण पाव करचेजो हालेलुया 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 सगळ्या मिदिमी घालूया Idiavoda sacramenta sastannamat karuya purvilyadya rupa bodla navyuriti adarya अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जसे बापाक तसेच पुताक उल्हासानी स्तुती सांग पृथ्वी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हसिता तू काय तो काय शास्पिरितान समसामी नावार्ता प्रार्थूया हे पवित्र सक्रमेंत हाजीर आसच्या जेसू ह्या वेळार ह्या आमच्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल ह्या भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर आम्हा सर्वांचेर तुवें आमकां हांगासर 3 दिसांक आत्मीक बरेपणा खातीर बदलूंक तुवें आमी हांगासर हाडलाय तूं जावन आसा सत वाट आनी जिवीत आसतावन आमी करोनीच्यो घेवन आमी घरा वेता आसतना तुजी शांती समाधान घेवंक वेता
आणि आम्हा सर्वांचे तुझे आशीर्वाद घालून मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्यावर वे. आमेन. आमचे हात तुम्ही जोडून तकलीफ बघूया. अर्गा तुका सुमिया जिज अर्गां तुका सुम्या जिज महिमा तुका सुमिया जिज महिमा तुका सुम्या होगळाप तुका सुमिया जिज गुलाब तुका सुम्या जय जयकार तुका सुमिया जिज जय जयकार तुका हालेलुया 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 हालेलुया